नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे येवकार हांव गौरीश परबामणकर. गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. आमच्या हक्काचे पयशे दियात नाजाल्यार राजधानी पणजेच्या रस्त्यांचेर येवन मागतले भीक. स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संस्थेचे आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन. गोंयभर हवामान खात्याचो येल्लो अलर्ट. मजगती कुडचडे आनी सत्तरी म्हालांतल्या कांय भागांनी आडवेळ्या पावसान लायली हाजेरी. एनआयओच्या शास्त्रज्ञांचे म्हादय वळोवपाच्या अहवाला विरोधात टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटाचें आंदोलन. एनआयओच्या 3 शास्त्रज्ञांनी दिल्ल्या अहवालाचो टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान केलो निशेध. जम्मू काश्मीराच्या नादेर वाठारात सुरक्षा दळ आनी दहशतवादी मदीं चकमक. 3 दहशतवादी ठार. मरण पाविल्ले दहशतवादी जैश ए मोहम्मदाचे आशिल्ल्याचे उक्ताडार. दुगळ्या मोल्या रस्त्याचे पॅच वर्काचे काम उडयले बंद. पुराय रस्तो करचो हॉट मिक्सिंग म्हणून थळाव्यांची मागणी. उपरांत थळाव्या आमदाराकडेन चर्चा करून आडयल्ले काम केले परतून सुरू. बेताल भाटी, कोलवा, वाणावले आनी वार्का वाठारांत उप्रासला उदकाचो प्रश्न. फाटल्या 2-4 म्हयन्यां सावन उदकाची पुरवण जावपूच जाला बंद. पंचायतीन ह्या प्रश्नाचेर केला दुर्लक्ष, थळाव्यांचो आरोप. आनी आतां खबरो विस्तारांत. अर्थसंकल्पात तरतूद करून लेगीत शेल्टर होमा खातीरच्या अनुदानाची रक्कम आडोवन दवरिल्ल्यान स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संस्थेन आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन केलें. आमकां भीक नाका, अर्थसंकल्पात जी तरतूद केल्या ते पयशे आमकां दियात, अशें ह्या संस्थेच्या वांगड्यांचें म्हणणें. आमच्या हक्काचे पयशे आमकां मेळ्ळे ना जाल्यार फुडल्या सप्तकांत हातीन कट्ट्यो घेवन पणजेच्या रस्त्यांचेर भीक मागतले, अशी शिटकावणी तांच्यांनी दिल्या. अर्थसंकल्पात तरतूद केल्ल्या अनुदानाची रक्कम मेळूंक नाशिल्ल्यान स्ट्रीट प्रोव्हिडन्स संस्थेन बिरेस्तारा आझाद मैदानाचेर धरणे आंदोलन केलें. आमचें काम सामकें ना जाल्यार आमचेर सरळ बंदी घालात. आमकां कांयच फरक पडना. कितले फावट म्हणून पयशे मागपाचे? आमी भीक मागतात काय कितें? आमचे पयशे कित्याक काडून दवरल्यात अशे प्रस्नूय ताणें उप्रासल्यात. तुमचे कडेन एक तर शेल्टर होम्स ना. तुमचे वन स्टॉप सेंटर आनी अनाथ आश्रमांची जाल्यार सामकीच वाड लागल्या. फुडल्या 2 दिसां भितर आमकां आमचे पयशे मेळनात जाल्यार पणजेच्या रस्त्यांचेर येवन भीक मागतले, अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. The money is given in the budget, it has to be given to us. When are we going to get it? That we will go and ask the CM. Otherwise by next Monday, Tuesday, we'll have 200 people here and we'll be begging on the street. Today the kurti is only in 3 hands. None of the people have got the kurtis. We will take a parade in Panjim with the kurtis with 200 people and it will be a very bad Honorable CM has called us for a meeting tomorrow. We will place our issues in front of the Honorable CM. DSP Tushar has been kind enough to get us an appointment, which we will get an appointment. Tomorrow we will meet the CM. We will tell him, we will remind him of whatever was assured to us, and we will tell him that we are unable to carry on beyond 31st May. Because we don't have the money. So as of now, all the ladies will be sent back. We'll also be going. We also don't want to hang around in the heat. हांगा गरमी चड जाता. थोडे जाण मातशे स्ट्रेस जाला. सो फाल्यां रावतले आमी सीएमाच्या अपॉयंटमेंटाक. सीएमाक आमी सांगतले सगळे कितें आहा ते फॅक्ट्स एंड फिगर्स आमी फॉरवर्ड करतले. बँक स्टेटमेंट घेवन वयतले, ताका दाखयतले आमचे कडेन कितले पयशे उरला ते. आनी नेक्स्ट स्टेप, I'm sure that we have faith that because CM has given the money, he'll make the orders also get it out to us. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत हवामान खात्यान फुडले 3 दीस येल्लो अलर्ट जारी केला आनी फुडले 3 दीस वादळी वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायला. मजगती बिरेस्तारा, कुडचडे तशेंच सत्तरी तालुक्यांतल्या आडवेळ्या वेगवेगळ्या वाठारांनी आडवेळ्या पावसान हाजेरी लायिल्ल्यान लोकांच्या जिवाक मातशी थंडाय मेळ्ळी. फुडले 3 दीस हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. फुडले 3 दीस वादळी वाऱ्या सयत उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. तेच प्रमाण 15 आनी 16 तारखेर वाऱ्याचो वेग 40 ते 50 किलोमीटर इतलो आसतलो, जाल्यार 17 आनी 18 तारखेर वाऱ्याचो वेग 30 ते 40 किलोमीटर इतलो आसतलो. तेन्ना नुस्तेकारांनी खोल दर्यांत वचचें न्हय, अशी शिटकावणी हवामान खात्यान दिल्या.
हवामान खात्यान फुडले 3 दीस जे आसा ते येल्लो अलर्ट जारी केला आणि गोंयांत आतां खंय तरी पावसान हजेरी लावपाक सुद्दां सुरवात केलेली आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा. आतांच जर आमी पळयलें जाल्यार कुडचडे आनी सत्तरी भागांत सद्या पावसान हजेरी लायलेल्याची सुद्दां आमकां पळोवपाक मेळटा. जाल्यार फुडले 3 दीस म्हणजेच 16, 17 आनी 18 तारखेक म्हणजे हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट दिला आणि उटंगराचो पावस तेच प्रमाणे वारो सुद्दां म्हणजे भयंकर असो वारो सुद्दां येतलो अशें सुद्दां सांगलेलें आसा. जाल्यार ताचे खातीर नुस्तें मारपी जे आसा तांच्यांनी खोल उदकान वचचें न्हू असो सुद्दां तांकां सुद्दां अलर्ट दिलेलो आसा. जाल्यार तांच्यांनी सुद्दां हाची जतनाय घेवची आणि फुडले 3 दीस जे आसा ते म्हणजे पावस येवपाक शकता जाल्यार प्रत्येकान आपली स्वताची जी आसा ती काळजी घेवची. कारण म्हटल्यार आतां आयजूच म्हणजे पावस पडपाक सुरवात जाल्लो आसा आणि फुडल्या कांय खिणा भितून सुद्दां पावस येवपाची शक्यताय आसा. जर आमी पळयलें जाल्यार वातावरण सारकें पावस येवपाचें अशेंच जाला जाल्यार प्रत्येकान म्हणजे काळजी घेवची आणि फुडले 3 दीस जे आसात हवामान खात्यान येल्लो अलर्ट जारी केला. 16, 17 आनी 18 अशें येल्लो अलर्ट जारी केलेलो आसा. मजगती ब्रेस्तारा कुडचडे तशेंच सत्तरी म्हालांतल्या कांय भागांनी आडवळ्या पावसान हजेरी लायली. हे आडवळ्या पावसाक लागून वाडटे कालोरात लोकांच्या जिवाक मातशी थंडाय मेळ्ळी. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. एनआयओच्या 3 शास्त्रज्ञांनी म्हादय वळोवपाक दिल्ल्या अहवालाचो टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान निशेध केला. ह्या अहवाला विरोधात टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान एनआयओच्या भायर आंदोलन केलें. ह्या 3 शास्त्रज्ञां मदलो डी. शंकर हो कर्नाटकाचो आशिल्ल्यान ताणें आपल्या राज्याच्या वटेन हो अहवाल दिला असो आरोप टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान केला. एनआयओच्या शास्त्रज्ञांनी दिल्लो अहवाल दिशाभूल करपी आसा अशें मत पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान घालां. एनआयओच्या 3 शास्त्रज्ञांनी दिल्ल्या म्हादय वळोवपाच्या अहवाला विरोधात टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान एनआयओच्या भायर आंदोलन केलें. म्हादयचें उदक वळोवपाक अहवाल प्रकाशीत केल्ल्या 3 एनआयओ शास्त्रज्ञांचो टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान निशेध केलो. ह्या 3 शास्त्रज्ञां मदलो डी. शंकर हो कर्नाटकाचो आशिल्ल्यान ताणें आपल्या राज्याच्या वाटेन हो अहवाल दिला अशी टिकाय तांचेर केली. गोंय सरकार म्हादय कर्नाटकाक विकपाचो यत्न करता असो आरोप टुगेदर फॉर म्हादय मुवमेंटान केलो. बजेट दवरता, काम चालू करता, सगळें जाता, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल करता आणि गोंयचो सरकार आयज कर्नाटकाची बाजू आसा, कर्नाटकाचे जे त्याची सायड आसा ती स्ट्रॉंग करपाक लागून ह्या 3 एनआयओ सायंटिस्टांक यूज करता आणि हे सायंटिस्ट यूज जातात आणि गोंयच्या मातये कडेन गद्दारी करता. हो कर्नाटकाचो सायंटिस्ट करता तो करता. गोंयान आयज जो चीफ इंजिनियर आसा प्रमोद बदामी हो खंयचो WRDचो चीफ इंजिनियर आसा जेका एवरी टायम हो BJP सरकार एक्सटेन्शन दिता हो खंयचो? हो कर्नाटकाचो WRD जो चीफ इंजिनियर आहा होय कर्नाटकाचो, होय म्हादयची पाड घालपाक उठलेलो आसा, होय गोंयची पाड घालपाक उठलेलो आसा. हो एनआयन रिपोर्ट टेबल केला कोणाक दाखोव पासून ना. जेन्ना एप्रिलाच्या 28 तारखेक 2024 हो रिपोर्ट जालो, हो रिपोर्ट आउट जालो, पब्लीश जालो, एक्सेप्ट जालो आणि तो रिपोर्ट गोंय सरकाराक खबर ना काय कितें? हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक BJP सरकार गोंयानूय आसा, सेंटराक आसा. ही दोन्ही डबल इंजिन मेळोन गोंय काबार करपाक सोदता आणि गोंयची जी जमीन आसा, गोंयचें जें उदक आसा हें सोंपोवपाक सोदता. गोंयकारांनी पळयलां जाल्यार एनआयओच्या शास्त्रज्ञांनी दिल्लो अहवाल दिशाभूल करपी आसा. म्हादय न्हंयचें उदक वळयलें जाल्यार गोंय तशेंच वन्यजीवांचेर हाचो दुश्परिणाम दिसतलो अशें मत पर्यावरण अभ्यासक राजेंद्र केरकारान उक्तायलें. तिगूय शास्त्रज्ञ जे आसा हे अजिबात म्हादयच्या खोऱ्यान गेल्ले ना किंवा प्रत्यक्ष त्या वाठारांत कितें परिस्थिती आसा, जंगल थंय कशें आसा, एकंदर त्या जंगलाचेर कितें परिणाम जातालो, मागीर उदक जर वळोवन गेलें जाल्यार तेचे दुश्परिणाम जे आसा जाल्यार त्या रानटी जनावरांक कशें भोगच्यो पडटाल्यो ह्या संदर्भात तेंचेर अभ्यास करूंक ना. पूण हो विशय सध्या सर्वोच्च न्यायालयान असल्या कारणान त्या अहवालाचो व्हडलोसो परिणाम जावचो ना. पूण एकंदर लोकांची दिशाभूल करपाच्या नदरेंतल्यान हो जो अहवाल आसा तेचो वापर जो आसा हे कर्नाटक सरकार करताले आनी करीत आसा. वर्षा आश्वेकरा सयत ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही.
जम्मू आणि काश्मीर पुलवामा जिल्ह्यातल्या नादेर गावात जाल्ल्या सुरक्षा दळ आणि दहशतवादींच्या चकमकीत 3 दहशतवाद्यांक ठार केले. हे दहशतवादी आतंकवादी संघटना जैश ए मोहम्मद कडेन संबंधित आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयले. दक्षिण काश्मीरातल्या पुलवामा हांगाच्या नादेर गावात सुरक्षा दळांनी सुरू केल्ल्या घेराबंदी आणि शोध मोहिमे दरम्यान ही चकमक सुरू जाल्ली अशें काश्मीर झोन पुलिसांनी सांगले. जम्मू आणि काश्मीरातल्या पुलवामा जिल्ह्यातल्या नादेर गावात जाल्ल्या सुरक्षा दळ आणि दहशतवादींच्या चकमकीत सुरक्षा दळाच्या जवानांनी 3 दहशतवाद्यांक ठार केले. हे दहशतवादी आतंकवादी संघटना जैश ए मोहम्मद कडेन संबंधित आशिल्ल्याचे उक्ताडार आयला. असिफ अहमद शेख, अमीर नझीर वाणी आणि यावर अहमद भट अशी ठार जाल्ल्या दहशतवाद्यांची नावं आसात. पुलवामा जिल्ह्यातल्या त्राल भागात बेरेस्तारा सुरक्षा दळ आणि दहशतवाद्यांमधी ही चकमक जाल्ली. दक्षिण काश्मीरातल्या पुलवामा हांगाच्या नादेर गावात सुरक्षा दळांनी सुरू केल्ल्या घेराबंदी आणि शोध मोहिमे दरम्यान ही चकमक सुरू जाल्ली अशी माहिती काश्मीर झोन पुलिसांनी दिली. Security forces got specific information regarding the movement of terrorists in that area. Accordingly, cordon was laid off, and it led to the ensuing of encounter between security forces and hold-up terrorists. So far, we have observed few bodies of terrorists. 3 bodies are observed, but operation is still going on at this moment. It will take some time to sanitize and conclude. So identities and affiliation could only be divulged only after that. 48 घंटे में 3 एनकाउंटर साउथ कश्मीर में हुआ. क्या ये उसकी तरफ इशारा कर रहा है कि पहलगाम हमले के बाद जिस तरीके से ऑपरेशन एंटी मिलिटेंसी जारी है उसी का हिस्सा है या ये क्या कर रहे हैं? This you can appreciate this is all out effort to decimate that terror ecosystem, and every terror organization which is operating, it is the swift resolve of the security forces to neutralize them so that things are kept under control. क्या पहलगाम हमले से इनका कोई डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कनेक्शन? Since I have told, it is yet not concluded. It will take us some time to divulge their identities and affiliation. Only after that we will tell you at appropriate time. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. दुकड्या मोल्या सुरू आशिल्ल्या रस्त्याचेर पॅचवर्क करपाचें काम थळाव्यांनी बंद उडयलें. भौशीक बांदकाम खात्यान आनी वीज खात्यान दोनूय वाटेन रस्तो फोडून दवरिल्लो आसा. मात एकाच वाटेन रस्तो हॉट मिक्सिंग करपाक सुरवात केल्ल्यान अपघात जावपाची शक्यताय आसा. ताका लागून पुराय रस्तो हॉट मिक्सिंग करून दिवचो अशी मागणी थळाव्यांनी केल्ली. ह्या प्रकरणा विशीं सरपंचान थळावो आमदार गणेश गांवकारा कडेन उलोवप केले. उपरांत रस्त्याचें आडयल्लें काम परतून सुरू केलें. ह्या विशीं थळावो आमदार आनी ग्रामस्थां मदीं बसका जातली. दोन्ही सायडीन करपाक जाय, फूल करपाक जाय. की आतां आमी कॉन्ट्रॅक्टराक विचारता, कॉन्ट्रॅक्टर कितें सांगता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करून दिता म्हणून. ते तेंचे ते खणलेले आनी इलेक्ट्रिक केबल घातलेले पळय, तो सांगता की ते पॅचीस मारता म्हणून खाली. आनी आतां तुमी रोड पळोवपाक शकता की हो रोड कसो आहा तो. ते फूल एक सायडीन धडची जाल्लेली आहा. फाल्यां सकाळीं कोण गाडी घेवन येयलो जाल्यार कितें जावपाक शकता, एक्सिडेंट जावपाक शकता, कितें पॉसिबिलिटी आहा. त्या दिवसा जाय ते करिना म्हणटा. त्या लागून आमी आतां तांकां सांगला की करता जाल्यार फुलच करा, नाल्यार बंद दवरा म्हणून. रस्तो कितले मिटराचो आसा? 6 मिटराचो आसा काय 4 मिटराचो आसा? 4 मिटराचा. तांचे केलो तो 2 मिटराचो. दोन्ही सायडीच्यान फोडला. दोन्ही सायडीच्यान फोडला. एक पीडब्ल्यूडीन फोडला आणि एक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फोडला. तुमची मागणी कितें आहा? रस्तो केल्यार फुल करा. आमची मागणी इतली आहा की रस्तो केल्यार फुल करपाचो. कितें आमच्या हांगा महादेवाचें देवूळ आहा बोंडुमार, फुल लास्ट टायमार तो गाडी येता वयता चालू आसता. पळयतात की रस्तो पळय आतां पॅचिंग वर्क चालू आसलो म्हटल्यार खंयचो तेवटेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फोडलेलो, हेवटेन वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान फोडला. आणि तेवढं आता कितें जाला की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान जो फोडलेलो तेजो पॅचिंग वर्क तेंच्यांनी चालू केला. म्हळ्यार तांकां एस्टिमेट जावन तेंची फायल रेडी जावन ती हें चालू आसा. आनी हे सायडीन फोडलेल्या कारणान असो दिसता की अर्दो रस्तो केला आनी तेवटेचो रस्तो फूल पाड आसा. आनी आतां फाल्यां सकाळीं ते कितें भुरगे आमचे म्हणटा की तेवटेन एक बोंडुमार देवूळ आसा, थंय कंटिन्युअस येवप वचप चालू आसता लोकांचे. आनी एके सायडल्यान रस्तो जाल्ल्या कारणान की गाडयो सगळ्यो ते सायडल्यान भोंवतल्यो. आनी हो गांवांतलो रस्तो आसल्या कारणान खंयच्यो गाडयो बायक घेवन भुरगे भोंवता, आमचे कोण कोण भोंवत आसता न्हू हेवटेच्यान, सो डेंजर आसा म्हणटा. त्या खातीर मातशें काम आडयल्लें. कितें आहा त्यांची मागणी कितें आसा? तेंची मागणी आसा की फूल रस्तो करपाक जाय. आतां तुमी कितें पावलां उचला हेजेर? जे वाटेर आसा खंय येता सो तेज्या कडल्यान विचारून म्हणल्यार तेणी सांगलें म्हाका की सद्याक जे काम चालू आसा ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे केबल जे घातले तेजे पॅचिंग वर्क चालू आसा म्हणून. ते पूण हांवें अशें आयकलां की बाकी कडेन फूल वर्क केल्लें आसा, फूल काम केल्लें आसा, आनी हेच अशें कशें ते म्हाकाय काय खबर ना. पूण तुमी एक सायडीच्यान इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फोडला, एक सायडीच्यान PWDन फोडला. पूण रस्त्याची दुर्दशा जाल्या, पूण करतना सगळीं वांगडाच करपाक जाता न्ही.
ना ते वेगळे आणि हे वेगळे जाता न्ही. पूण दोन्ही डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे जरी आसले जाल्यार काडटना तेणीच करपाचें आसा. पूण ते केन्ना परत वॉटर सप्लाय तेणी करपाचें. आतां तुमी काम करता ते इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान फोडलेले तेणी पडलेले आनी वॉटर सप्लाय तेणीच करपाचें. कितले मिटर रन करता तुमी हो आतां 180. 180. आमी मोले दुबळे हांगा आसा जे जाग्यार सकाळी पॅच वर्क करपा खातीर ऑर्डिनन्स पॅच वर्क करताले तेन्ना रस्तो हाडयल्लो लोकांनी आनी सांगलेले दोन्ही सायडच्यान आमकां फूल रोड करून दी अशें म्हणून सांगलें. ताका लागून रस्तो हाडलो जवळ जवळ सकाळ हाडयलो जवळ जवळ आतां हांगा 3-3.5 वरां रस्तो काम करपाक बंद आसलें. पूण आतां सरपंचांनी मजगती करून आमदार गणेश बाबर आनी सरपंच तांकां चर्चे खातीर आपयल्ले आसा आनी त्या संदर्भात चर्चा करून थंय सगळें काम चालू करा. मागीर सिस्टमॅटीक हांगा चर्चे जातकीर मागीर जे रस्तो करपाक दिता तेंची फायल जी आसा ती खंय तरी एप्रोला आसा तेन्ना ती एप्रोल बेगीन करचें आमचो रस्तो करून दिवचे अशी तेंची लोकांची मागणी आसा. त्या संदर्भात ते आमदार गणेश बाबार कडेन चर्चा करतले आनी ते चर्चेनुसार मुखाल्ली जी घडामोडी सगळी करतले. पूण ती आतां ऑर्डिनन्स पॅच वर्क करपाचें जें काम आसा जे इलेक्ट्रिसिटी फोडलेले तेजेर पॅच वर्क करपाचें काम सद्या आतां चालू केल्लें आसा. तुमच्या टीव्ही खातीर मोले दुबयच्यान एकनाथ. साश्टी मालांतल्या बेताल भाटी, कोलवा, बाणावले आणि वारका वाठारांत उदकाचो व्हडलो प्रश्न उप्राशिल्लो आसा. कांय वाठारांत भुंयगत वीज केबल घालपाचें काम चालू आसा. मात ह्या कामा वेळार दरेक फावटी उदकाची पायपलायन फुटपाच्या घडणुकांनी वाड जाल्ली दिश्टी पडटा. तशेंच फाटल्या 3-4 म्हयन्यां सावन उदकाची पुरवण उणी जायत चल्ला. पळयात पुराय बातमी. मे म्हयन्याक सुरवात जाल्ल्या सावन गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान उदकाची समस्या वाड जाल्ली आसा. हातूंत भुंयगत वीज केबल काम करतना दर फावटी उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्याच्यो एक घडणुको उक्ताडार येत आसा. साश्टी मालांतल्या बेताळ भाटी, कोलवा, बाणावले आनी वारका सारक्या दर्यादेग वाठारांतले थळावे उदका खातीर वळवळे काडटा. पयलीं केन्नाच कोलवा वाठारांत उदकाचो प्रश्न निर्माण जावंक नाशिल्लो. मात फाटल्या 2-4 म्हयन्यां सावन उदकाची पुरवण जावपूस बंद जाल्ली आसा. नळ आसा पूण नळाक उदकाचो थेंब लेगीत येना अशें थळाव्यांचें म्हणणें. 2-3 दिसांनी उदक आयलें जाल्यार उदकाचो दाब कमी आशिल्ल्यान पंपान उदक भरचें पडटा अशें थळावे सांगता. सरकारान वेगवेगळ्या प्रकल्पाक मान्यताय दिल्ल्यान उदकाचो प्रश्न निर्माण जाला अशें थळाव्यांचें म्हणणें. We are facing water shortages over here. People who are relying on the PWD, the water line, you do not get enough pressure of water. There is water coming, but it's a trickle very often. Mostly in the night you do get some pressure, but during the day there's not much pressure in water. So there is less water, and that is not a good sign. But I would say that is a sign of how things are going to be now for us in the future if everything continues the way it's going. This destruction continues in this way. I'm living here since 2003, and since then we never ever had problems with water. It is now in the last over 4 months that almost every second, third day there is no water in the tap. The water is not rising to the first floor. We had the tank which was always full. Now that tank doesn't get, because the water is literally trickling into and it doesn't go into, rise up. We'll have to put a pump and push the water up if we have to. The government of Goa should be very, very conscious of the fact that residents all around Goa are facing scarcity of water. If one monsoon is delayed, we cannot imagine what will be the situation in Goa. The number of hotels are increasing, the number of guest houses are increasing, and the government is not even aware how are they going to supply water to the existing residents. So-called unsustainable development has caused utter destruction. Our lives are going to be only worse in the days to come. साश्टी मालान उदकाचो प्रश्न फाटल्या 2 ते 2.5 वर्सां सावन प्रलंबीत आसा. पंचायत उदकाचो प्रश्न सुटावो करपाक यत्न करीत आसा, तरी लेगीत ग्रामस्थ पंचायतीकूच जापसालदार समजता. पंचायती कडेन कसलोच निर्णय घेवपाचो अधिकार ना. सगळे अधिकार उदका स्त्रोत खात्याकूच आसा अशें बेताळ भाटी उपसरपंच लिमिया डायसाचें म्हणणें. We really have no answer to this question because we've tried to address this problem by
डिपार्टमेंटला लेटर करून अबाउट हाऊ टू टॅकल इट. आताच न्हू लास्ट इयर I think from the beginning of our term, years back. So we've been writing letters, but we have been receiving no response. There is no pressure. People who have, when you get water also, they must barik sark, very slow. It doesn't reach up the heights. So this is a big issue. And what can Panchayat do about it? What we can do in the right departments? They are supposed to take action on that, but they are misworded. So केन्नाच्यान तुमकां असो प्रॉब्लेम? This problem has been going on for over about 2.5 years, but it's more prominent now. As per the Panchayat Raj Act, it is the duty of the Panchayat to see that the villages have water and the basic amenities like the water, the light. But now that right has been taken away and given to the water department. But still the people, they blame the Panchayat body, they don't blame the department. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. शिरगांवच्या जात्रेत घडिल्ल्या दुर्घटनेत बळी पडिल्ल्यांक सरकार न्याय दितले तशेंच फॅक्ट फायंडींग समितीच्या अहवालाचो अभ्यास करून फावो ती कारवाय करतले असो विश्वास राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लै हांणी उक्तायलो. बेरेस्तारा दनपारा शिरगांवचे श्री लयराय देवीचे दर्शन घेतल्या उपरांत राज्यपाल उलयताले. शिरगांवचे जात्रेत घडिल्ल्या दुर्घटनेत बळी पडिल्ल्यांक सरकार न्याय दितले तशेंच फॅक्ट फायंडींग समितीच्या अहवालाचो अभ्यास करून फावो ती कारवाय करतले अशें राज्यपाल श्रीधरन पिल्लै हांणी सांगलें. राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लै हांणी बिरेस्तारा दनपारा शिरगांवचे श्री लयराय देवीचें दर्शन घेतलें. ह्या वेळार तांचे वांगडा तांची घरकान्न तशेंच मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हाजीर आशिल्ले. शिरगांवचे जात्रे वेळार जाल्ले दुर्घटने उपरांत राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लै हांची ही पयलीच भेट. No occasion to go through the report. Anyway, by considering true facts, based on true facts, I am sure that government will take further action, and that action should be extending justice to all, and 2 lakh rupees for people who lost life and for injured persons already declared. When I visited the houses, I came to know that. And report today I read that the president also didn't get a copy, but I read in some newspaper. We will look into that aspect, and as far as government is concerned, we have not reached the time up to that stage of looking into the report aspects. I hope government administrators and level committees all will together look into all this, and everybody is interested in this Almighty Devi and Vishwas's disciples. So that give importance to that. Help something you are going to provide who was injured, who was already victim. Declared, and after 12 days after that, they will try to liberalize the condition. Whenever government money is giving to somebody, so many inquiries and other things. This is I requested the government also. So government. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. मडगांव नवे मार्केट आणि गांधी मार्केट वाठारात सुरू जावपी नव्या कामाचो आढावो घेवपा खातीर बसका जाली. ह्या बसकेत आमदार दिगंबर कामत, मडगांव पालिकेचो नगराध्यक्ष, मार्केट समितीचे वांगडी तशेंच हेर अधिकारी हजर आशिल्ले. उदरगतीची कामां पावसा पयलीं काय पावसा उपरांत करपाची ह्या विशीं अहवाल सादर करतले असो निर्णय बसकेत घेतला. बाजारात बेकायदेशीर रितीन वेवसाय करपी तशेंच भिकाऱ्यांचेर कारवाय करची असो आदेश मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतीन दिला. The works which are going to be taken up in the new market. New market, 2 works have been tendered. New market, 1 work has been tendered. So I had called the contractors also and how best we can start the work. Some works can we do before monsoon or after monsoon. Ajay discussion करपा खातीर सगळ्यांक we have called all the meeting and review my last meeting minutes what I had held last time. So that we reviewed with the collector. आर्थीक वर्ष सुरू जाले काय जून म्हयन्या उपरांत उसरा घराचो कर भरपी लोकांक दंड भरचो पडटालो. मात ह्या वर्सा लोकांक दंड भरचो पडचो ना असो थाराव कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या बसकेत पास जाला. हो निर्णय सरकाराच्या मान्यताये खातीर घडला अशी माहिती कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचो नगराध्यक्ष प्रसन्ना भेंडे तशेंच नगरसेवकांनी दिली. बेरेस्तारा पालिकेची सर्वसाधारण बसका जाली. जेन्ना हांगा तेन्ना आमकां गार्बेज टॅक्स बी ऑफ करचो सांगितलो.
लोकांक आमकां घेवचें ना आमी सांगलें. मागीर जालें कितें आमी एक्चुअली लेटर ऑलरेडी धाडला, DMA धाडला. ते DMA सांगला आमी कितें कॅबिनेट अप्रुवला वतकच मागीर ते आमकां परत आमकां ऑर्डर येतली. सो त्या मेरेन आमी कितें आमी स्टॉप करूंक शकना लोकांक, कित्याक आमी एक्चुअली आमदाराक जाला, आमदारान एक्चुअली सांगलें घेनाका म्हणून लोकां कडेन. पण मागीर कितें जालें, सीओ कितें म्हणपाक लागलो आमकां तशें घेनासतना रावपाक शकना. आनी लोकूय कशें आसा, लोकांक म्हयन्याक लोक जेन्ना पेमेंट बी जाता, लोक त्या टायमार लोकांक संवय जाल्या बाबा तो टॅक्स येवन भरपाचो. सो लोकांक हांगा ऑलरेडी आमी स्टाफाक सांगून दवरला, जे कोण भरपाक येतात तांकां सांगा म्हणून. जेन्ना गार्बेज जेन्ना घेवप सुद्दां जाली तर तुमचो आतां घेतिल्लो गार्बेज तो तुमकां रिफंड मेळचो ना म्हणून. तरी पूण लोक येवन आपले भरतात. केस केलो विदाउट परमिशन, आमची परमिशन घेनासतना, कंस्ट्रक्शन लायसन्स काडनासतना. एक तो MLA फंडांतल्यान तो एक बारीकसो एक प्रोजेक्ट येता संतोषी जळगाव ती सायडीच्यान. सो थंय तो ताणें फक्त हें कितें केलो, वेदर आमी आमचे कडेन परमिशन घेतलें काय ना हेच ताणें आमकां विचारिल्लें. सो आमी फाल्यां आमी जेईक धाडून थंय इन्स्पेक्ट करपाक लायतले, वेदर ताणें परमिशन घेतला वो ना, जाल्यार आमकां परमिशन घेवपाक मेळटा. एप्रिल ते मे म्हयने पर्यंत आमी जर पर्यंत भरलो ना टॅक्स जाल्यार ताका पेनल्टी काय नासता. मे सपोज एप्रिलान जुना जर भरपाक आयलो जाल्यार ताका पेनल्टी पडटली. सो हे फावटी आमी कितें आयज रेजोल्यूशन कशें घेतलें की आमी जे प्रपोजल गव्हर्मेंटाक धाडला ते पास जालें ना, ताजे खातीर जी पेनल्टी जो आमी घातला तो जुना किंवा मागीर सप्टेंबरा अशी डिफरंट पेनल्टी आशिल्ली, ती पेनल्टी सद्या आमी वेव करतली. पेनल्टी म्हळ्यार भरूं ना तांकां. हय, सपोज एप्रिला मे पर्यंत कोणी भरना, जुना भरपा येता. पोरू बीन तशें आशिल्लें आमकां जुना जर भरपा आयलो जाल्यार टॅक्स प्लस ताका पंगती 2 म्हयने लेट पूण पेनल्टी आसतली. सो ती लेट फी हे फावटी नासतली, कित्याक आमची प्रपोजल अजून पर्यंत येवपा म्हणजे लोकांचेर आमी ते भर दिवचे ना. तो ओन्ली टॅक्साचे आसतले, ताजी पेनल्टी काय नासतली. हे आशिल्ले गोमंतक टुडे बुलेटीन. मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक TV. मध्यान राती ते फातोड मेरेन आनी फातोड सावन